सांतीपण फकत थोड्यांक सीमित नाही. सांतीपण जोडूंक एकल्यान संवसारांत सुकारी मारून पळून वयची गरज ना. ह्या संवसारार सादें जिवीत जियोवन आनी आमचो वावर करून तें जोडूंक साध्य. साद्या मनशाची आत्मिकता म्हणा पवित्र तसली ही शिकोवन दिल्ल्या सा होजे मारियाचो हो संदेश अजून संवसारभर हजारो लोकांक दिसपट्ट्या जिवितांत देवाक भेटूंक आनी ताचे तावन परिवर्तन जोडूंक प्रेरण दिते आसा. ह्या आधुनिकोत्तर माध्यमाच्या संवसारार सांतीपण आमचे तावन पयीच आसा ते आमकां सांगले न्हय म्हण बगचें सहज तरी सा होजे मारियाची सांतीपणाची आत्मिकता आमकां नवो भरवसो दिता. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा भरवशाचे यात्रेक जावन सांतीपण जोडच्याक फुडें समकतना आमी नेणासच्या सा होजे मारिया एस्क्रिवा आनी ताणें घडलेल्या ओपुस देई मेळा विशीं कांय समजणी जोडया. तुमी पळोवन आसात CJIC स्पायसी कोंकणी चॅनल. तुमी ह्या चॅनलाक नवे तर दया करून हे चॅनल सबस्क्रायब करा. सा होजे मारिया एक कॅथोलिक याजक आणि ओपुस देईचो घडणार. सा होजे मारिया 1902 इसवेंत जानेर 9 वेर स्पेनाच्या बार्बास्त्रो गांवांत होजे आणि दोलोरेस आल्बास हांचो पूत जावन जल्मलो. 1925 मार्च 28 वेर ताणें देसीचो याजक जावन याजकी दिक्षा जोडली. कानुनांत तशें पवित्र सभेचे शिकवणेंत ताणें उंचलें शिकप जोडलें आनी मॅड्रिडांतल्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या अपोस्तलीक धर्ममयनीच्या मेळाच्या फाउंडेशन फॉर सिख म्हणजे पिडेस्तांच्या संस्थांत चापलेन जावन सेवा दिली. सांगाताच विद्यार्थी कामेली आनी तशेंच वृत्तीपर वावरड्या सांगाता तो वावुरलो. 1928 ऑक्टोबर 2 वेर देवान ताका दिल्ल्या दैवीक प्रेरणाकाल सर्व लोकांच्या पवित्रपणाक उलो दिवचे मिसांव ताणें आरंभ केलें. पवित्रपण पवित्र सभेच्या हर एकल्याक फावो म्हणली ही नवी शिकवणूक दिसपट्ट्या जिवितांत सांतीपण जियोवंक लोकांक उत्तेजन दिवंक लागली. असली आत्मिकता जियोवंक फुडें सरलेल्या पसत ताणें ओपुस देई म्हणली नवी जिनिय वाट आरंभ केली. ओपुस देई एक संस्थो न्ही बगार ही जिनिये रीत जियेतलांचो जमो. ओपुस देई म्हळ्यार देवाचीं कामां. 1930 इसवे उपरांत सा होजे मारिया देव स्त्रियांनी ओपुस देईचो वांटो जावंक आपोवणें दिता म्हणलें गुंडाळेचें सत जाणा जालो. 1930 आनी 30 आनी 6 पर्यंत 12 जण हाचे सुरविले सांदे जाले. 1930 आनी 3व्या वर्सा सा होजे मारियान युनिव्हर्सिटीच्या विद्यार्थ्यांच्या तरबेती खातीर विविध आत्मीक चटवटिको आरंभ केल्यो. स्पॅनिश नागरीक झुजा उपरांत 1930 आनी 8व्या वर्सा तो बुर्गोसांत रावून मिसांव करूंक लागलो. विविध गांवांक वचून ताणें रेतिऱ्यो दिल्यो आनी ओपुस देईची वळख दिवन सडीत लोकांक ताचे सांदे केले. ओपुस देईच्या सांद्याच्या आत्मीक बरेपणा पसत वावुरचे बराबर सा होजे मारियान आपणाक आसचें दैवीक आपोवणें पारखूंक आशेवंच्या सबार युवा जाणांक याजकपण आनी धार्मीक मेळा विशीं समजणी दिली आनी तांकां धार्मिकां जावंक प्रेरण दिलें. 1940 आनी 3व्या वर्सा ओपुस देई मेळाक लागपी प्रिस्टली सोसायटी ऑफ द होली क्रॉस म्हणलो याजकांचो समुदाय घडलो. 1940 आनी 4 वेर तेगांनी हाचे पयले याजक जावन याजकी दिक्षा जोडली. 1950व्या वर्सा पापा पियूस 12व्यान ओपुस देईक पवित्र सभेची अधिकृत मान्यता दिली आनी खाजारी जोड्यांनी हाचे सांदे जावंक तशेंच दिएसीसीच्या याजकांनी हाच्या याजकी समुदायाचो वांटो जावंक अवकाश दिलो. सा होजे मारियान लायिकांक आसच्या बागेवंतपणाच्या आपोवण्याक नवो अर्थ दिलो. आपलो भावार्थ संपूर्णकायेन जियोवन बागेवंतपण वेंगून आपणाक देवाचें भुरगीं कशें लेखिल्ल्या सुरविल्या क्रिस्तांवाचो दाखलो दिवन ओपुस देई म्हळ्यार कितें म्हणून तो समजणी दितालो. दुसरी वातिकान विश्वसभा जावच्या 12 वर्सां आदींच सर्वांक आसच्या पवित्रपणाच्या आपोवण्या विशीं ताणें संदेश दिलो. हर एकल्यान ताच्या जिवितांतल्या हर एका खिणा देवाक सोदूंक जाय, जावंक पुरो ताच्या वावरा वेळी वा ताणें कुटुंबांत आसतना वा सांगात्यांसंगी आसतना. दिसपट्टे सांज जावच्याक हें उपकारता म्हणून ताणें शिकयलें. आपल्या वावरांत देवाक चोचो एकलो दफ्तरांतलो वावराडी, दफ्तरांतलो सांतर आनी एकलो टेलर सांत आनी एकलो फॅक्टरींतलो वावराडी सांत अशें सांतेपण सर्वांक लपचें फुंक्याचें देणें म्हणून ताणें परगटलें. ताच्या शिकवणेंतले थोडे विचार उल्लेख करचे तर दिसपट्ट्या वावराद्वारी सांतेपण जोडचे विशीं तो अशें म्हणटा. ओपुस देई वांजेला तितलेंच नवें आनी पोरणें. तें उत्पत्ती ग्रंथांत बरयलां तशें देवान मनशाक वावरा खातीर रचला म्हणलें सत उडासाक हाडूंक आशेता. हीच सांतीपणाची वाट. एकल्यान आपल्या जिवितांत
कसलोच प्रामुख्यता नातलो दिसपड तो वावरी मोगान करतना त्या कामांत दैविकपण भरोवन वमताता. सभा राष्ट्रांक भेट दिवन ह्या नव्या सांतीपणाच्या वाटेविशीं ताणें लोकांक शिकोवन दिली आनी सबार जण ओपुस देईचे सांदेश जाले. फकत 3 दकड्यांनी ओपुस देई आत्मिकता संवसारांतल्या सबार राष्ट्रांक पावली. 1975 जून 20 आनी 6 वेर सा होजे मरिया मरण पावलो. ताजो फोंड रोमांतल्या ओपुस देई प्रिलेटाच्या निवासांतल्या कोपेलांत आसा. पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान 2002 ऑक्टोबर 6 वेर ताका सांत म्हूण पसारलो. ओपुस देई विशीं एक सुकण्या नदर घालची तर ओपुस देई आंतरराष्ट्रीय व्याप्तेर विस्तारलेले एक पर्सनल प्रिलेचर म्हणजे कॅथोलिक पवित्र सभेची मान्यता आसचो एक स्वायत्त समुदायिक संस्थो हो पापासाहेबाचे अधीन आसा. हाचे लायक बावार्थी हेर लायकां बरी आपापल्या दियेसिजेंत तशेंच फिरगजेंत विश्वासी बावार्थ जावन जियेतात. प्रिलेट हाचो महावडील पूण ताणें बिस्प जावन आसची गरज ना. प्रस्तुत मोन्सिग्नोर फेर्नांडो ओकारीस प्रिलेट जावन सेवा दिते आसा. आज ओपुस देई संवसारांतल्या 70 राष्ट्रांनी विस्तारला. हातूंत लगभग 90,000 लायक सांदे आनी लगभग 2,000 याजक आसात. हांच्या लायक सांद्यां पैकी 70% जण सुपर नुमेररी म्हणजे काजारी जिवितांत कुटुंबाची जबाबदारी बऱ्यान पाळून सांतीपणा पासत वावुरतात. हेर थोडीं औंकवारी बसांत सांतीपणाचे आपोवणे पाळतात. नुमेररी म्हूण वळखूंचे सांदे ओपुस देईन सोरोवच्या संस्थांनी जियेतात आनी आपोस्तलीक वावरांत आनी हेर सांदांच्या तरबेतींत आदार दितात. 1993 वर्सा भारताच्या न्यू दिल्लींत ओपुस देईन आपणाचो वावर आरंभ केलो. ओपुस देईच्या सांद्यांच्या तशें इश्टां वर्गांच्या दिसपडत्या जिवितांतल्या सांतीपणाक आदार जायशें तांकां निरंतर आत्मीक तरबेती लाभता. हरेका हफ्त्यांत चलोवचे जमातेक सर्कल्स म्हूण आपयतात. हरेका म्हयन्यांत तशें हरेका वर्साक एक पावटी तांकां रेतीर आनी नियाळ आसतात. आज ओपुस देई क्रिस्ती बावार्थ्यांनी आपल्या पवित्र स्नानावेळी जोडलेले सांतीपणाचे आपोवणे जियोवंक तांकां प्रेरण दिता. दयाळ्याच्यो करण्यो दरबोळ्यांक आदार शिकपा मिसांव वैयक्तीक जिविताद्वारे हेरांक प्रेरण सामाजीक वावर असल्या मिसावांत ओपुस देई आपली देणगी दिते आसा. हें वरस ओपुस देईक तशें ताच्या सांद्यांक चड म्हत्वाचें. ह्याच मार्च 20 आनी 8 वेर सा होजे मरियाच्या याजकी दिक्षेचो शेकड्याचो संभ्रम तर जून 20 आनी 6 वेर ताच्या मरणाचें 50वें स्मरण. ताचो घडणार सा होजे मरियाची जिणी आनी सांतीपणा विशीं ताची शिकवण आमच्या जिविताच्या हर एका खिणा जेजूचो सांगात सोदूंक आनी ह्या संवसारार तशें फुडल्या संवसारार जेजू सवे एकवटान जियोवंक आमकां प्रेरण जावं. 2028 इसवेंत ओपुस देई आपल्या अस्तित्वाचो शेकड्याचो संभ्रम चलयता. दिसपडत्या वावरांत आपणाक आसचें सांतीपणाचें आपोवणें, देवाची भुरगीं जावंक आसचें आपोवणें, ल्हान संगतीचो मोग तशेंच येवकारीचातें भक्त आनी संवसारार शांती आनी संतोष वंपी जावंक आपणाक आसचें तें आपोवणें विसरनासतना तांणी फुडें समकाजें म्हणली देवाची खुशी जारी जावन शेकडो संपोवन येता आसतना ती खुशी जारी करच्याक तांचें प्रयत्न नव्या उमेदी सवें मुखारून वेतलें. हो व्हिडिओ तुमकां बरो लागलो तर तो दया करून हेरां संगी शेअर करा आणि व्हिडिओक एक लाईक दिया. तुम्ही आमच्या चॅनलाक नवे तर दया करून हे चॅनल सबस्क्राईब करून आमच्या मिसावांत आमकां आदार दिया. मुखल्या व्हिडिओंत परत मेळटा पर्यंत दिनवास.